लोकशाय नंबराचो खेळ भोवमत आशिल्लो जिखलो. नगराध्यक्षाची वेंचणूक गुप्त मतदान करची म्हूण पालिका कायद्यान खंयच ना. दिगंबराचे रजांव. विजय पावलो राज्यपालांकडे. तरेतरेच्या नव्या नव्या वेवसाय विद्यार्थ्यांचे स्किलिंग जाय. शिक्षकांनी आप खोशेन सरकारा बरोबर वावुरचे. एलडीसीचेर दोळो दवरूंक रावं नाका. मुख्यमंत्र्याचो डिग्रीवाल्यांक उलो. झेडपीच्या 3 मतदारसंघात 19 उमेदवारी अर्ज. रेश मागोश 4, कुठ्ठाळे 5, दवरले सगळ्यांत चड 10 उमेदवारी अर्ज. बीजेपी काँग्रेस आप चिन्हाचेर आरजी अपक्ष 16 मतदान. धोक्याच्या झोनांनी अपघात मरणां उणी करपाचो प्लान. उत्तर दक्षिणेन मेळून 41 स्पॉट ब्लॅक स्पॉटाची वळेरी तयार. मुख्यमंत्र्यान घेतली खासा बसका. खासा रिपोर्ट. वीस उद्देगांकडच्यान येतले इत्सा प्रस्ताव. 14,000 वयर रोजगार संदी. 5,000 कोटी रुपयावर गुंतवणूक. उद्देग मंत्री माविन इन्व्हेस्ट गोवा समिटाचेर उलयलो. ड्रग्साच्या केशीन कलिनाचो पात्राव. एडविनाचो जामीन अर्ज तेलंगणा हायकोर्टान मारलो भायर. ओस्मानिया युनिव्हर्सिटी पुलिसांनी गोंयच्यान उखल्लो. हे ड्रग्स रॅकेटियरांचो सोद. केरला ब्लास्टर्सा आड ईस्ट बंगाल मॅचीन आयएसएल सीझन फाल्यां सावन सुरू. 2 सीझन बायोबबलान काडल्या उपरांत आयएसएल परत अवे फॉर्मेटान परत. 11 टिमींची झूज.